खबर आयिल्ली आसा की जे आर्थीक घोटाळा केल्लो आसा जवळ साधारण 3 कोटीचो घोटाळो जो केल्लो आसा GCN ह्या तिघांचेर पुलिसान कारवाय केल्ली आसा, तिघांक पुलिसान अरेस्ट केल्ले आसा. कितें प्रतिक्रिया तुजी पयली? खरोखर हो आयचो दीस जो आज 15 तारीख आयचो खरोखर ह्या गोंयच्या क्रिकेटी खातीर सोनेरी अक्षरान बरोवन दवरपाचो. हे जे स्कॅमर जे आसात जे जवळ जवळ 20-25 वर्सां गोंयच्या क्रिकेटीचेर राज्य करताले, कसले म्हणजे सगळे मिस एप्रोप्रिएशन, चिटींग, सगळे फ्रॉडलंट कितें करून ते आज गोंयची क्रिकेट चलयताले आनी प्रत्येक कडेन आपली एक दबदबो दवरलेलो. तो आज ह्या दबदब्याचेर खरोखर आज एक बरी गोंयकारां खातीर एक बरी न्यूज आयिल्ली आसा की तांचे आज गोंयच्या पुलिसांनी तांकां आज अरेस्ट केल्ले आसात. तांचेर केस 3 कोटी 13 लाखांची जी मिस एप्रोप्रिएशन ऑफ फंड्साची जी केस आमी घातलेली आसा तेजी दाखल घेवन आज गोंयची पुलिसांनी तांकां अरेस्ट केल्ले आसात. खरोखर आयचो दीस जो आसा तो स्पेशली आमच्या तरणाट्याच्या खातीर आनी गोंयची क्रिकेटी खातीर खरोखर आज बरो दीस आसात. आतां जे जितली वर्सां ह्या क्रिकेटीचेर राज्य करताले, कारण क्लब सुद्दां तांकां भिताले, लोक भिताले, गव्हर्मेंट भिताले, म्हणजे तांकां म्हणजे कोणाक कापस्ताद नासली की तांचेर एक हात उबारून बाबा ताणें अशें केलें तशें केलें म्हणपाचें. पूण आज गोवा गव्हर्मेंटान आपली म्हणजे निश्पात हें चवकशी करून आपलो एक हें दाखयल्लें आसा. ताजे खातीर हांव मना पासून आमच्या इन्व्हेस्टिगेशन ऑफिसर बाब शिवराम वांयगणकर, SP प्रियांका कश्यप आनी मुकेश चंद्र DG जो आसा आनी स्पेशली आमचे ऑनरेबल पार्सेकर सर जे एक म्हणजे कसलोच ह्या इन्व्हेस्टिगेशनाक हस्तक्षेप करिनासतना डायरेक्शन दिवपी मुख्यमंत्री की तुमी निश्पात चवकशी करात आनी कल्प्रीट जे आसा तांकां शिक्षा जावपाकच जाय. जे दिसा आमी पयली खेप आमकां मुख्यमंत्र्याक मेळपाक गेले त्याच दिसाक आमकां तांणी म्हणजे अशें सांगलें की बाबा वी वील डेफिनेटली बुक्ड फॉर कल्प्रीट्स. सो त्या विश्वासाचेर आमी आज जवळ जवळ 15 दीस म्हणजे सगळे क्रिकेटर्स, लायफ मेंबर, क्लब मेंबर येतो म्हणजे खूब प्रयत्न करताले की हांकां म्हणजे कशें करून हांकां अरेस्ट जावपाकच जाय. कारण अरेस्ट जाले त्या बराबर हे सगळ्या क्लबांक कळटलें बाबा हे म्हणजे कितें करताले आनी कितें गोवा क्रिकेट असोसिएशनाक कितें करिनासलें तें. सांगू हांव तुका विचारपाक सोदता की घडलेलें कितें एक्झॅक्टली आमच्या दर्शकाक सांग कितें जाल्लें खरें म्हणजे. एक्चुअली 23 तारखेक 23/4 BCCIच्यान 2,87 लाखांचो चेक आयलो ICCI बँक म्हणजे ICCI बँकेचो. तो चेक ह्या मॅनेजींग कमिटीन तेन्नाच्या जेन्ना दयानंद नार्वेकर प्रेसिडेंट आसलो, चेतन देसाय सेक्रेटरी आनी बाळू फडके ट्रेजरर, ह्या कमिटीन जवळ जवळ 5 म्हयने तो चेक सेक्रेटरीन आपल्या कडेन दवरलो आनी 5 म्हयन्यांनी DCB बँकेक अकावंट ओपन केलो आनी दयानंद नार्वेकराच्या जाग्यार बाळू फडके म्हणटा ताणें सायन मारली आनी सेक्रेटरी बाब चेतन देसायान मारली आनी ट्रेजरर म्हणून अकबर मुल्लान सायन मारली. वो फेक अकावंट ओपन करून ताणें ते 2,47 लाखांचो चेक त्या डेव्हलपमेंट क्रेडीट बँकेक घातलो आनी जवळ जवळ 49 चेकान ते पयशे सगळे काडले. एक चेक सुद्दां ताणें वेंडरांक दिलो ना, बाबा बॉलाचो जावं कसले कपड्याचे एक सुद्दां चेक वेंडरांक दिली ना. ते सगळे सेल्फ चेक काडलेत आनी बॅरर चेक काडले सगळे ड्रायव्हराच्या नांवार, कोण गार्डनराच्या नांवार. अशें करून ताणें जवळ जवळ 1 वर्सा भितर ते 2,87 लाख म्हणजे टोटली लपास केले. त्याच बरोबर जवळ जवळ 26 लाखाची जे हाकोची एक केस आसा. म्हाका दिसना की आज जे अरेस्ट जाल्या ते म्हाका दिसता 2.87 करोड्साची केसी लागून आसात. आनीकय तांचेर केस आसा 26 लाखांची जे ताणें GCAच्या लेजराक हाकोक दिली म्हणून बरयल्लें आसा. चेक इश्यू केलो राजशेखर आनी पयशे काडले समीर म्हणटणे आनी मॅनेजींग कमिटी कांय एप्रुवल घेनासतना, ब्लँक एप्रुवल घेनासतना ताणें ते पयशे म्हणजे मॅनेजींग कमिटीचें एप्रुवल घेनासतना ते पयशे विथड्रॉवल केले. जेन्ना मागच्या वेळार डॉक्टर शेखर साळकर जेन्ना प्रेसिडेंट आसलो, गव्हर्मेंटान इन्व्हेस्टिगेशन कमिटी अपॉयंट केली. त्या इन्व्हेस्टिगेशन ऑफिसरांनी हे सगळ्या क्लबाच्या म्हणजे नोंदणी काडलें की हे स्कॅम आसा म्हणून 26 लाखाचें. आनी त्या वेळार आमचे मॅनेजींग कमिटीक एक युनॅनिमस डिसिजन घेतलें की ह्या दोगांनी हे पयशे फारीक करपाचे GCAक. आनी खंयचोय मनीस जो GCAक देणे आसा तो इलेक्शनाक उबो रावपाक शकनात, पूण देणे आसतना ते परत मॅनेजींग कमिटीक उबो रावले आनी निवडून आयले. सो म्हाका दिसता की आज जे तांकां अरेस्ट जाल्या ते 2.87 करोड्सा खातीर ते अरेस्ट जाले आसात. आतां म्हाका तरी दिसता कारण प्रत्येक क्लब तांकां भितालो
कारण कितेंय जर तांचे अगेन्स्ट उलयलें जाल्यार तो क्लब एक्सपेल्ड करतालो. कारण हांवें सुप्रीम कोर्टाक केस फायल केली म्हणून ताणें म्हाजो सर्वोदया जो क्लब फुडल्या वर्सा म्हाका GCA एफिलिएशनाचे 50 वर्सां जातात तो ताणें भायर मारलो. खंयच्याच मनशाक एक सुद्दां कापस्ताद ना की GCAचे अगेन्स्ट उलोवपाचें. चेतनाचे अगेन्स्ट कोणा उलोवपाक कापस्ताद नासली, बाळूचे अगेन्स्ट उलोवपाक नासली. कारण कितें केलें जाल्यार ते एक्सपल्शन करताले ते. सो तांकां इतलो म्हणजे ते इतले मातलेले की तांकां कोणाकच कितेंच उलोवपाक कापस्ताद नासली. म्हणून आज सुद्दां आमचे जे क्लब आसात खरोखर तांकां मनांतल्यान खूब वायट दिसतात, पूण दे कॅनॉट टॉक. कारण ताणें जर उलयलें जायत जाल्यार ताका ते एक्सपेल्ड करतात. सो एज ए सर्वोदया इज अ अलायड क्लब फ्रॉम गोवा. आय नो दॅट. कारण माझे स्वताचे क्लबाक हांव जवळ जवळ 10-15 लाख वर्साक हांव खर्च करता. म्हाजो क्लब जो आसा तो GPL टुर्नामेंटाक पार्टिसिपेटूय जाल्लो आसात. पूण जे कमी जे क्लब आसात जे ग्रांटाचेर डिपेंड आसात त्या क्लबाची खूब हाल जातात. कारण ते फक्त GCAचेरच डिपेंड आसात, जे कारणान ते कांय उलोवपाक शकना त्या मॅनेजमेंटाचेर. आता सगळे रणजीपटू माजी रणजीपटू तुमच्या बरोबर एकठांय झालेले आसा. या सगळ्या प्रकाराचेर कितें तुमची प्रतिक्रिया जे रणजीपटू आज रणजीपटू जे असोसिएशन केलां तें ओन्ली बिकॉज ऑफ द मॅनेजमेंट ऑफ गोवा क्रिकेट असोसिएशन. रणजीपटूचे गोवा क्रिकेट असोसिएशनाचेर कसलेंच हें ना, म्हणजे दुश्मनकी ना, फक्त आसा ते मॅनेजमेंटाचेर. हे जे मनीस जे 20 वर्सां जे थंय आसात, जे मनीस आपल्याले जवळ जवळ 20 क्लब घेवन जे आसात, सो तांकां कोणूच कांय करपाक शकनात. त्या मनशांचेर त्या मॅनेजमेंटाचेर रणजीपटूचो सामको हें आसात. कारण जे रणजी प्लेयर जे आसात, कारण ज्या मनशांनी अतोनात प्रयत्न करून आमच्या गोवा स्टेटीक रणजी स्टेटस दिल्लें आसात ते प्लेयरांक आमी केन्नाच भायर उडोवपाक शकनात. कारण ऑलवेज आमी ते रणजी प्लेयरांचें गायडन्स घेवनूच आमी एसोसिएशन हें चलोवपाक जाय. पूण आज बसून तें तशें जालें नात. खंयच्याय कमिटीन तांकां कोणाकूच कॉन्फिडन्साक घेतली ना. इवन सिलेक्शन कमिटीक सुद्दां तांकां ते म्हणजे चडशे घेवपाक सोदनात. सो म्हाका दिसता की आतां एक बरो वेळ जाल्लो आसा, क्रिकेट निवळ जातली आनी सगळ्यांनी प्रयत्न करपाक जाय, सगळ्या क्लबांनी एक जावन आनी आतां एसोसिएशन बरे भशेन चलोवन रणजी प्लेयर्सांक घेवन आनी बरे जे एडमिनिस्ट्रेटर आसा तांकां घेवन आतां एसोसिएशन चलोवपाची वेळ आयल्या. थँक्यू. या